तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी आयज मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक तुम्हा समेस्तांक माय मोगाचो येवकार. आयज हे मिसान वांटो घेतना कसलो विशय आमी घेता तेच्या सुरवातेच्या उतरांनी आयकुया. प्रितीच्या भावा भयणानो, आयच्या मिसाचो विशय पवित्र सोबेच्या नेम कायदे पाळून देवाची खुशी करूया. हो विशय आमकां उगडास करता की पवित्र सोबेची शिकवण आनी परंपरा पाळून आमी आमचो भावार्थ जिवोवंक जाय. तांचे वरवीं आमी देवाची खुशी करता आनी देवाक मान दिवंक पावता. बागियोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें काळीज देवाचे कुशेक उक्तें करूया आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत मोगान आनी जबाबदारेन जिवंक वावरुया. ह्या मिसान भाग घेतना पवित्र सोबेचे कायदे विस्वाशीपणी पाळूंक आमकां बळ आनी कृपा मागुया. आनी चिन्ह आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आतां ह्या मिसाच्या खोल मोनान भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमच्या जिवितांत आनी भोव करून क्रिस्ती जिवितांत जायते नेम कायदे आसात आमकां वाट दाखोवंक आनी आमी देवाशी पावूंक. ते आमी पाळना जातले, देवाक आर्गां दिवया. पूण जायते फावटी हे पवित्र सोबेचे कायदे आमी पाळूंक ना म्हणून त्याच देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोद पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणानो उचारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच्या कुंवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पुर्वेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमा समेस्तांक असनाच्या जिविताक पावो. आमेन. नातालाच्या काळांत आमी आसा म्हणून सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सुखीच्या राया
सोर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका आदीन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका बागांता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेगी तूं संवसाराचें पाप काटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक तूं पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सूर पदवेदार देवा आमच्या कोनवाड्या बापा पातकान आमकां गुलाबपणान दामून दवरल्यांत पूण आमकां सोडोवंक तुज्या एकल्या पुतान मनशा सैमान नावो जोल्म घेतलो येताच्या जोल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळो म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेतान राज करता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. बाकीवोंत चुवावान बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. मोज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो ताचे नावीन तुमची पातकां बोगसोल्यांत देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो ओरोंबाक थावन आसा ताका तुमी ओळखूंक पावल्यांत. तरणाट्यानो तुमी नोस्त्यांचेर जोयत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यानो तुमी बापाक ओळखला देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो ओरोंबाक थावन आसा ताका तुमी ओळखला देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यानो तुमी बोलिश्ट जाल्यांत. देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नोस्त्यांचेर जोयत वेलां देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग कोत्ता त्या मनशा सोबे बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच कुडीची वंदोवण दोळ्यांची आशा आनी गिरेस्कायेची बोडाय. हें सोगलें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजोता. तोर संवसार आनी ताच्यो वंडोवण्यो 2 दिसां भितर नाच जाता. पूण जो मनीस देवाची खुशी पाळटा तो सासनाक तोखता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. पोरसां पोरसांनू आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. बेटोवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं.
पवित्र ताचे मंदिर सोम्यांक थंय नोमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजोन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जाबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्हासूं प्रितूम संतोसूं. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. आसरेच्या कुलाची फानुएलाची धूव अन्ना नांवाची एक बाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलेली. दीस रात उपवास आनी मागणें करून ती देवभक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर साणी नासली. तिणें त्याच वेळार थंय पावन सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुजल्याचे सोडवणेची वाट पळोवन आसलोल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे सुमूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजरेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायन वाडत वेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भोव प्रिटिशानू, व्हडांतलें व्हडलें दान देवान आमकां मनशाक दिल्या म्हणल्यार सोत्या. सोत्या विंचून काडूंक
आनी स्वता फॉर्म आनी सोत्या वापरून आमी सालमती आमच्या शेवटाक पावूंक. पूण आमची सोत्या बरे भाशेन वापरूंक आमच्या फायद्याक आनी सोमेस्तांच्या फायद्याक आमकां नेम कायदे दिल्ले आसात. जो कोण म्हणटा म्हाका सोत्य आहा, आय हॅव द फ्रीडम, आनी नेम कायदे तो पाडिना, ताचें निसंतोण जाता. देखीक आमी मोटोर चलयता तेन्ना तांबडो रोंग दिश्टी पडल्यार तेन्ना आमी थांबूंक जाय. जरी तर आमी म्हणटा म्हाका सोत्य आसा, म्हाका जाय तें करूंक, तो मुखार गेलो जाल्यार कोण क्रॉसींग कोता ताका मारून तो मरून पडटलो. ट्रॅफीक रुल्स आहात ते आमी सांबाळूंक जाय. कीप लेफ्ट, आनी कोण एकलो म्हणटा म्हाका जाय म्हजें मोटोर म्हजें, हांव म्हाका जाय ते वाटेन वेतलो म्हणटच कीप लेफ्ट दोरचे सुवातेर रायटान वेता. कितें जातालें? ओपसोयेक जाता. जाल्यार प्रिटीच्या भाव भयणांनो, एके वदान जर तर आमकां सोत्या देवान दिल्या, ती सोत्या बरे भाशेन वापरून आमकां थोडे नेम कायदे आसात. आमी हे नेम कायदे आमकां आदाराचे, पूण जायते फावटी आमी दोन भाशेनी आमी चुकता. हे नेम कायदे आमी म्हणटा ते नाका, आमी गुलाम जाता त्या नेम कायद्याचे. दोनूय बाजू सारके नात. पूण नेम कायदे पाळटा तेन्ना बरेपणी आमकां खुशालकाय भोगता, कोंफू जावना, शांती आसता. तर आयज शुभ वर्तमानान कसली खबर आमकां मेळटा? भाग्यवंत आनाची. आना ती देव तेंपलान ती आसली. 7 वर्सां लग्नाची तिका जाल्ली, मेवलोली, आनी मागीर ती विधवा जाली. आनी 84 वर्सां ती देव तेंपलांतूच आसली. कितें कोत्ताली काय ती? आमी आयकलां ती मागणें कोत्ताली, तियाग उपास ती कोत्ताली, आनी सोम्याच्या येड्यांक ती रावताली. एका उतरान ती शास्त्राचे कायदे ती पाळटाली. आनी देखूनच ताका भाग मेवला जेजूक बाडकाक सोडवणदार कसो ओळखून घेवंक. भागणारीन कशी ती परगट कोता जेजू कसलो जातलो तो. म्हज्या मोप्रिटशानू, आमच्याय जिवितांत, चालत्या जिवितांत आनी तेच बरोबर पवित्र सभेच्या जिवितांत जायते कायदे नेम कायदे आसात. आनी हे नेम कायदे ते खंय आमकां मेळटात? कायद्या शास्त्राचे पुस्तकान. आमी म्हणटा कोड ऑफ कॅनन लॉ. पवित्र सभेचे सगळे कायदे, सगळे नेम थंयसर आटापलोले आसात. पूण तरी आसतना थोडे नेम कायदे बिनसून पवित्र सभेन बिनसून काडले आनी दोतोनीन घातले. आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन प्रिसेप्ट्स ऑफ द चर्च, पवित्र सभेचे नेम कायदे. म्हणटच हे पवित्र सभेचे नेम कायदे आमी दोतोनीत आसतना आमी शिकले. तर आयज हे थोडे नेम कायद्या शास्त्रांतले टेकन फ्रॉम द कॅनन लॉ तुमचे मुखार घालूंक सोदता. आनी ते म्हणल्यार 4. पयले म्हणल्यार आयताराक आनी फॉर्मायलेल्या दिसांनी मिसांत वांटो घेवंक. ही सुवात देवानूच दिल्ली. कितें? आमी एक दीस सुमाराचो सोद कसो सांबाळचो. आनी पवित्र सभेन सांगलां
कशें आमी सांबाळटले हो सोंताचो दीस मिसांत आयताराक वांटो घेवंक म्हणटच हो पयलो कायदो पवित्र सोबेचो. दुसरें म्हणल्यार कायदो वर्साक एक पावट तरी कुमसार जावचें. कुमसारा वरवीं कितें जाता आमकां आमी नितोड जाता. पातकाचे बोगसडे मेळून देव कृपेन आमी बोदता. आनी तिसरें म्हणल्यार पवित्र सोबा सांगलेल्या दिसांनी उपास आनी तियाग करचो. आनी हो उपास आनी तियाग आमी करपाक उमके दीस पवित्र सोबेन थारायला. आनी चवथें म्हणल्यार पवित्र सोबेच्या गरजां खातीर आमी पावचे. मेंटेनन्स ऑफ द चर्च इगोजेचे सांबाळ करूंक आमी आमचो कायदो कंट्रिब्युशन करूंक आमचें दान करूंक. म्हज्या मोप्रिचनू तुमी म्हणटा जाल्यार आयताराक आनी फॉर्मायलेल्या दिसांनी मिसाक आमी वांटो घेवचो. आनीक आमी जायते फावटी म्हणटा कित्याक आयताराचे मिसाक वचूंक जाय. कायदो तो देवाचो आनी पवित्र सोबेचो. वर्साक एक पावट तरी कुमसार जावचें. पवित्र सोबा मिनिमम उणें तें सांगता आमकां हे 4 सुमूर्तीन. पूण आमी आमचो दिश्टावो रूल जावंक जाय. गो बियॉन्ड द लेटर बट टेक द स्पिरीट. म्हणटच आयज म्हज्या प्रिटिशनू पवित्र सोबेचे कायदे पाळून आमी कितें करता देवाची खोशी पाळटा. आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां पूण पोटेस तुमी सोत ओडकोतात आनी सोतांतली कसलीच पोट खूब जाणा जावं अशें तुमकां बरयलां देवाची खोशी सोदून काडूंक. तर आयच्या दिसा हो संदेश घेवन घरा वचुया. पवित्र सोबेन आमकां दिल्यात ते कायदे आमच्या दिसपट्या जिवितांत वेव्हारांत घालुया. आतां उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो देवा मुखार आमी घालुया. दर आयताराक आनी नेमलोल्या दिसांनी मिसांत भाग घेवन आमचो भावार्थ कोलावंक आनी देवाताय आमचो संबंद तिरावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. वर्साक एक पावटी तरी आमी कुमसार जावन आमचें जिवीत नवसरूंक आनी देवाची काकलूट आमच्या जिवितांत अणभवूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जिविताचे वर्तेपण आमी वळखून घेवन कसलोच भेदभाव करिनासतना जिवंक आनी सगल्याच्या जिविताक आनी वावराक मान दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आयच्या दिसा देवाचें उदारपण वाखाणूंक आनी ताचे भाशेन आमी उदार काळजान दुसऱ्यांक मजत करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सर्गींच्या बापाव
आमी मागता तेवून चोड तूं आमकां दिवंक सदांच रुजू. भावार्थान केल्ली प्रार्थना घेवन तुज्या पांयाशी आमी दवरता. तुजी खोशी जाल्या ती आमकां मेळून घे म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं. आमेन. ही आमची भेट आमच्या सर्गींच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या बाबाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा तुजी पोरसां भेटयता ती देणी दोयेन मानून घे. तुझे देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भोगतीन सोत मारता. तुमी घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मापान मेळूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसून आमची काळजां उबारुया आनी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोद पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोब काळी आनी सोबताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोबिया वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो आनी तिसवानी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवा मनशान आपले हात उगडला आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेन धायलो. तुज्या सासणीक सोबनान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची वसोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुक्या जोडलो ओ विनाशी मान. एकवट कितलो अजापाचो सोबेस मनशाक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखून सगल्या निर्मिता बरोबर एकाच ताळ्यान तुजी स्तुती आमी परगोडटा.
अस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. आयच्या दिसाक तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही आमची देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश बरोवन सोसूंक मेळचे आदी जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले, ओ तुमी सोबेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणी कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले, तुमी सोबेस घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्यानी सासणीक कोराराचे रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते बरवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavartaco gut porgotuja. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भोक्तीपणी उगडास कोता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलेय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्या आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पोती बागयोन झुजाय, बागयोन दोरमदूत आनी सर्वकालिका माणवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन फ्रांसीस शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताईन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापाव सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाव. म्हज्या बोप्रिच्यांनो, आमकां वाटेर बरे भाशेन पावूंक, सालामतीक शेवटाक पावूंक जायते कायदे नेम कायदे देवान दिल्ले आसात, पवित्र सोबेन दिल्ले आसात. तर हे देवाचे आनी पवित्र सोबेचे कायदे फिखेरीन पाडूंक बापाचो आदार मागुया सगळीं बरोबर म्हणून. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं,
तुझे रायज आमकां येवं तुझी खुशी सकाळ जाता तुझी संवसारांत जावं आमचो दुसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां टायलेर पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बोरवाश्यान वतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोटली आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुबेया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोसलाक पुडलें आयज तूं आमकां सोडे एकल्याक पुटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या आनी आमच्या सुपुल्ल्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कुशे परवडे तिका आनी आमकांय शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुबेची शांती आनी कुशालकाय सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांतीची खुणा दिवया देवाची शेली संसाराचे पाप कातोले आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप कातोले आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप कातोले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी हो जेजू संवसाराचे पाप काटा तो शेळीचे जेवणांत वांटो घेवंक आपयल्यान ती आयज आमी सगळीं सुभागी सोम्या ते म्हजे भितरूनचे म्हाका पाबना पूण तुज्या चाचुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली काथोलीक धर्मान जांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमयो घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयो घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मांमध्ये जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Volve
जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपल्या संतोषान आनी शांतीन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. उबी रावया. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां आयज वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय. तो हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोड जावं आनी अशें तुजें देणें घेवं हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बसुया. आयज मिसाची भेट समरमलेल्या पाद्री जोसेफ सालेमा ताका सोहो बलिदानांत वांटो घेतल्या आमच्या याज्ञीक भावांक तशेंच शिरिदांच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. त्याच बरोबर गायोन पंगडांक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:10, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. खुमसाराचे पांदल तुमचे दावे वाटेन आसा. खुमसाराचो वेळ सकाळी 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज सकाळी 11 वरांचे मिसाचेर फिलाडेल्फिया ऑक्झिलरी बिशप येजमानपण चलयतलो. तशेंच सांजे 6:15 मीस गोंयकार जे परदेसांत वावरतात परदेसांत शिकतात तांचे खातीर भेटयला. ह्या मिसाचेर आमचे आदारी बिस्प येजमानपण चलयतले. Today the evening 6:15 p.m. Mass is dedicated to the Goan diaspora, which will be presided over by Auxiliary Bishop Most Reverend Simeão Fernandes. फाल्यां रातीक 11:30 वरांचेर मागणे सुरू जावन 12 वरांचेर 9व्या वर्साचे दोबाचीक मीस आमी संभरमतले. आमचे आदारी बिस्प भोवमाने सिमियाव फर्नांदीस मिसाचे येजमान आसतले. उबी रावया. सर्विसपूर तुमचे सोबे आसून तुमचे सवे आसूं सोर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मन तुमचे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. पवित्र सभेचे नेम कायदे पाळूंक आनी सालामती आमी शेवटाक पावूं हो संदेश घेवन वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमा समेस्तांक हांव धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळे बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले देखून जेजूचे नांव आनी सर्वनीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक नाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जावन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार
तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा आमेन.